आम्ही वेलकम करता आमचे MLA सर केदार नाईक, आमचे ZP संदीप बांदोडकर, आमचे मिडिया हा, आमचे पंचायत मेंबर्स हा, आमचे गांवचे हा, तुमकां सगळ्यांक मिडियाक सगळ्यांक हांव वेलकम करता आमच्या सांगोळडान. अगेन वन्स अगेन इट फील्स वी आर वेरी ब्लेस्ड टू हॅव इनॉग्रेशन्स एवरी सेकंड डे इन आवर सांगोळडा. एंड नाव स्पीकिंग अबाउट द ग्राउंड, स्पीकिंग अबाउट द पंचायत घर, आमकां ग्राउंड जाल्ल्याकसून आमचे आदले पंच मेंबर्स जाल्ले तेंच्यांनी खूब ट्राय केल्ले पंचायत घर ग्राउंडार हाडपाक ट्राय केल्ले, बट ड्यू टू डिफरन्सीस एंड इगो प्रॉब्लम्स आमचे ते केन्नाच जावना. एंड वी द कॉमन पीपल सफर्ड ड्यू टू दॅट. आयज 15 वर्सांनी आमचे MLAन आमकां सांगलां की एश्युअर्ड अस दॅट आय वील डू इट, and during my term I will do it, and he has truly stood by his words. And in 2022 आमी जेन्ना फर्स्ट निवडून येयले, our first proposal was पंचायत घर ग्राउंडार जावचें म्हणून, and he had assured us my termar हांव करून दितलो आनी तेणें दाखोवन दिलें. and आयज आमी इनॉग्रेशन करता, फावंडेशन स्टोन आमी हें करता. सो I would like to say thank you firstly to MLA for all his support, all his efforts. Also to our ZP member Sir Sandeep, also the RDA एक engineer आमचो हा एक हांगा is with us, Shyam Sundar Maekar, and to all the officials, also to the comunidad, the farmers who have given their land, आणि आयज आमी हो ग्राउंड आनी आयज पंचायत घर बांदूंक पावली. and not forgetting, last but not the least, our MLA चे ये हात ते staff हात ते Ankush, Omkar and Akshay, for all their help, for all their efforts also behind the stage, behind the scene कितें हाडले ते. Without them their papers आमचे final destination हांगा पावचे नाहले. So I would like to say a thank you to everyone, our MLA, our ZP members, and also our people, गांवचे लोक जेंच्यांनी आमदाराक फाटी फुडें every time येवन वचोन every time they used to remind. So thank you very much. न्यू पंचायत घराच्या फाउंडेशनाक आमचे मदीं आसा आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचे आमदार, तशेंच GTDCचे चेअरमॅन केदार नायक, गांवचे सरपंच मीस मिनोलेट, मागीर पंच मेंबर आनी एक सरपंच नीता कांदोलकर, आमचे पंच मेंबर निलखंड, पंच मेंबर अविनाश, आमचे विल्मा, उल्हास आनी बाकीचे सगळे पंचायतचे मेंबर, आणि आमचे मयेकर जो RDAचो इंजिनियर आसा मयेकर, हांगासर सगळे जमलेल्या सांगोळडेच्या भावांनी भयणानो खरो प्राऊड मोमेंट. म्हाका दिसता खूब वर्सां आमी आयकताले की सांगोळडांत एक न्यू पंचायत घर जावचें, आनी सगळे जेन्ना जेन्ना ते पंचायती येताले तेन्ना तेन्ना ते ट्राय करताले की न्यू पंचायत जावची म्हणून. पूण आमच्या आमदारान हे एफर्ट्स घातले. तेजे कडेन जेन्ना जेन्ना हे पंचायत तेजे कडेन गेली, तर पयलीं आमचे सरपंच आसले नीता कांदोलकर, ती गेल्ली, बाकीचे सगळे पंच तेजे कडेन सदांच वयताले आनी ताका सांगताले आमचे पंचायत घर जावचें म्हणून. आनी ताणें तांकां उतर दिल्लें की आमी हे पंचायत घर करतले म्हणून, आनी तेजे उतराक तो मान दवरून आयज तेजो फावंडेशन हांगासर जाल्लें आसा. खरेंच जी ताणें उतरां दिल्ली ती ताणें पात्र धरून ती कामां ताणें हातीन घेतलेली आसा आनी ती जायत आसा. व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटा दुसरो म्हणटा तो पिलेन, जे ताणें उतर दिल्लें आमकां थंयसर पंचायत घर करतलो, थंयसर हॉल करतलो, तेजे तुमी पळयलां फाटल्या दिसांनी भुमिपूजन जाल्लें आसा. अशें कितलेशेच फावंडेशनां, कितलेशेच इनॉग्रेशनां तेज्या हातीनसून जाल्लीं आसा. आनी तेंच्या सपोर्टान आमकां सुद्दां जी कामां करपाची उमेद येता, आनी आमी सुद्दां तेंच्या सपोर्टान आमी सुद्दां जी आमचे कडेन कामां येता तिवूय आमी करीत आसता. हे पंचायतीचो बरो सपोर्ट आमकां मेळटा, आमदाराक मेळटा, तुमच्या लोकांचो सगळो सपोर्ट मेळटा, आनी तुमच्या सगळ्या लोकांच्या सपोर्टानूच ही आयज कामां आमकां करपाक मेळ्ळी, आमदाराक मेळ्ळी. कारण आमदाराक तुमचो सपोर्ट गावप म्हणजे एक ताका आनीक पावर येता, आनीक ताका काम करपाची उमेद येता, आनी त्या उमेदीन तुमच्या सगळ्या उमेदीन आयज ही कामां सगळीं घडटा. आयज तुमचें खरेंच एक नशीब, हे बरें कार्य, बरो फावंडेशन, बरी पंचायत घर आयज तुमकां हांगासर पळोवपाक मेळटली. अशीच फुडली सुद्दां जी कामां आसा ती तेज्या हातीन घडपाक जाय, आनी ती घडटली जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. असो तुमचो सपोर्ट, तुमचो आशिर्वाद आमदाराचेर आमचेर सदां आसचो, आनी जी फुडली कामां आसा पळय ती बरी तरेन आमी करून घेवया अशें म्हणटा. मागीर 2 उतर सोंपयता. देव बरें करूं. आज सांगोळडा पंचायत घर हेच्या फावंडेशनाक आमच्या मदीं हजर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बांदोडकर, गांवची सरपंच मिनोलेट,
एक सरपंच आणि आताची पंचायत मेंबर नीता कानोलकर, पंचायत मेंबर अविनाश नीलकंठ, विल्मा, आमचो सोशल वर्कर उल्हास, आमचो बाबू कोतेरकर असो, हे फाउंडेशन स्टोनायज झालेले आसा. एक प्राऊड मोमेंट, एक गर्वाची गोष्ट. म्हाका दिसता पंचायत ही लोकांची असता आणि पंचायतीन जी पंचायत घर असता आणि त्या पंचायतीन काम करपी लोक असता, हितून एनवायरमेंट जर बरें आसचें जाल्यार इम्पॉर्टंट म्हटल्यार ती वास्तू, ती पंचायत घर जें आसा हें बरें आसपाक जाय. पोन्ने जे पंचायत घर आशिल्लें हें म्हाका दिसता मातशें धाकटें आसल्या कारणान भितर ऑफिसीस म्हणजे ऑफिशियल काम कितें जाता, जावं सरपंच कॅबिन जावं लोक कोण येवन बसता, जावं ग्रामसभा घेवपाक एक सामकें म्हणजे कंप्रेस जावन धाकटें आसल्या कारणान एनवायरमेंट मातशें तितलें बरें नाशिल्लें. आनी आमी निवडून आयले तेन्नाच्यान कंटिन्युअसली पंचायत सरपंच जावं सगळे पंचायत मेंबर कंटिन्युअसली एकूच रिक्वेस्ट करताले की आमकां हें पंचायत घर बांदून दिवचें म्हणून. हांवें जेन्ना तांकां सांगलेलें की हांव दिता बांदून, तेन्ना म्हाका एक विचारलेलें, पयलींचे आमदार आसा तशें उतरां बेश्टें आश्वासनां न्ही मरे काय म्हणून. ते सतत म्हाका सांगताले की पयलींचे सगळे जाणां येयले कोण कोण सांगले, आश्वासनां दिलीं आनी गेले म्हणून. हांवें तांकां अश्युअर केलेलें की आमी हें बांदून दाखोवया. संदीप बाईन सांगलें तशें आमी ते पिल्यान पंचायत घर आसा तेंय सांगलेलें आमी बांदून दाखोवया, आमकां कम्युनिटी हॉल आसा तेंय बांदून दाखोवया. सो जे आश्वासन जे उतार आमी दिल्लेले आयज उतार खरें धरला. आयज जवळ जवळ 1 crore 1 कोटी म्हणून RDAच्या अंडर फर्स्ट फेज म्हणून हेजो ग्रावंड फ्लोर आमी घेतलेलो आसा. इतलेंच न्ही जाल्यार हांव तुमकां आनी एक अश्युरन्स दिता की हेजो फर्स्ट फ्लोर आनी हेजेर बरेशे एक हॉल जे तुमकां ग्रामसभेक जालेंच, पूण लोकल कितें बारीक सण आसूं, कितें फंक्शन्स आसूं, बारीक बर्थडे आसूं, तेका सुद्दां तुमकां हें हॉल यूज करपाक मेळटलें. ते आमी सेकंड फेजीन घेता. पूण फॉर नाव वी आर स्पेंडींग थ्रू RDA फंड 1 crore रुपीज आनी हेजें बऱ्या तरेन प्लॅन केलेलें. आमकां हें पंचायत घर आसा हें हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां की जे प्लॅन आसा हे लोकांक सुद्दां तुमी दाखोवचे. म्हणजे आमचें सुंदर पंचायत घर ज्या तरेन येता, म्हणजे ताका सरपंच कॅबिन आसा, ऑफिसर कोण कोण आसा तांकां कॅबिन, तलाटीक, सेक्रेटरीक सिटींग एरिया आमी बरी केलेली आसा. आनी तितून एड करपाक आनीक सांगता की आउटपोस्ट जे आसा पुलीस स्टेशनाचे ते आउटपोस्ट सुद्दां आमी हांगा प्रोविजन केलेलें आसा, जे करून ह्या परिसरांतले सगळे म्हणजे सदांच कंप्लेनी आसताली, खंय कितें तरी म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता, खंय कोणशाक कोण पिवंक बसलेले आसता, खंयचे भायले कोण येवन बसलेले आसता. सो हे सुद्दां ह्या पंचायत घरान आमी प्रोविजन केलेलें आसा आउटपोस्टाक. सो पुलीस सुद्दां आउटपोस्ट हांगा येतले आनी म्हाका दिसता एनवायरमेंट पंचायतीचें बरें जातलें. पंचायतीन काम करपाक लागून पंच मेंबर आनी सगळ्या जे सेक्रेटरी आसूं, तलाटी आसूं, तांचो स्टाफ आसूं, तांकांय भितर एनवायरमेंट बरें आसलें. पंचायत म्हणटकूच ती पंचायत फक्त पंचायत मेंबर न्ही जाल्यार सगळे गांवचे एक लोक जे हांगा जमले तेंची सगळ्यांची पंचायत आसता. आनी हांवें सांगलें तशें एक प्राऊड मोमेंट, एक गर्वाची गोश्ट. फायनली आमच्या सांगोळडा गांवांत आमचें पंचायत घर काम चालू जातलें. हांव वचून कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयतालो, तेणें सांगलां की 1 वर्साचे भितर हें कंप्लीट करतलो. म्हाका दिसना 1 वर्सूय लागतलें. कित्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आनीक दुसरे कडेन आमची कामां जी घेतल्या ती टायम बाउंड आसल्यान तेज्याकून पयलीं म्हणजे एक डेट दिला तेज्याकून पयलीं आमकां कंप्लीट करून दिलेली आसा. सो हांव संदीप हरमलकर कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन आमी हें बेगीन आनी बऱ्यांतलें बरें हें आमी पंचायत घर करुया आनी हेजें आमी लोकार्पण करुया, जें करून लोकांक आनी पंचायत सगळ्या पंचायत सरपंच मेंबरांक हेजो फायदो आसूं. फाल्यां कितें स्कीम आसा जावं कितें मेडिकल कॅम्प आसा तितून सगळें घेवपाक लागून तांकां प्रोविजन आसा. आनी सेकंड फेजीन हांवें सांगलां तशें की फर्स्ट फ्लोराचेर जे हॉल आसा हे सुद्दां बेगींतले बेगीन म्हणजे हे हॉल कंप्लीट जावचे पयलीं हांव ते अप्रुवल घेवन येता. सो एक सुंदरशें पंचायत घर हांवें जें उतर तुमकां दिल्लेलें तें आयज हांव सांगोळडा गांवांक आमचें गिफ्ट म्हणून हांव आयज दिता. आयज फाउंडेशन जें जाल्लें आसा तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.